सोतराय रे कोण का नाही कर हा झाल्या हा ओ हुरीस पय हा पयला मरे हुरीस तो हा वो हांगासर कानय कितें ग्रीन मॅडोज म्हणून आहा हा वो आदल्या तेंपायलो हुरीस आयकतात मरे हा आनी हे पळय इस्तात पळय हांगा झाडां जाल्या हा आनी काडूंक जाय कोणेन हांगाय झाडां जाल्या हे पळय हांवें तोडून उडयला एक हांगा फाटल्यान कोण आहा ते आ कोणाक मोग आहा मातशें या हांगा आनी सगळीं झाडां काडा म्हाजें बोट पळय सारकें ना नाल्यार हांवच काडटलो आसलो आ बरे भाशेन झाडां काडा आनी कोण स्प्रे मिशीन आहा जाल्यार बरो तेजेर स्प्रे मार आ पेंटाक कितें पयशे जाय वॉल्टर लोबोक कॉन्टेक्ट कर आ म्हाका हो हुरीस चकाचाक जाव आ इगोजेन कोण मॉडरेटर फॉडरेटर आनी कोणाचो पांयचो हुरीस आनी मांयचो हुरीस जाल्यार पळया रे व्हडली कॉन्ट्रवर्सी करिनासतना आ आनी नांवां घालिनासतना डानाब बाय सुवेन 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 सु येयात आनी हो हुरीस सारको स्प्रे मारून पयलो क्लीन करा सवाय भितर काम करिनाकात तुमच्या बंगल्या जे कोत्ता पळय तें करा ओके आयकात हे चला गूड मॉर्निंग गूड मॉर्निंग सकाळींत व्हिडियो घाल्लो आ कानयच्या हुरसाचो हे पळय जावं तरी कोणें तरी आयकले आनी हे भुरगे आतां ह्या हुरसाची वाट ओपन कोत्तात आ बाबा झगडी करिनाकात तें भाट कोणाचें जावं तें भाट देयाचें रे परशुरामाचें आनी सांत फ्रांसीस तेजो प्रोटेक्टर आ कोवीड जालें आनी ओन्ली अहें दवरलां तुमी हुरसाशीन आ आतां कानेचो हें घाल्लो मरे हुरसाचो आतां वो पळया आतां कोण एशली आहा एक आनी वो एक जॉनी आहा कार्डे हो पळय वो पिटूय आहा आ देयाची वाट पयली सारकी करा मागीर तो कोवीड वयतलो ओके आनी अहें तुमी कोण पळय आयकता खंयच्या गांवान पळय तुमी आहा तें भाट कोणाचें जावं भाटकाराक भायर काड आनी हुरीस साफ करा आ आनी हांवें केलें आनी तुवें केलें म्हणनाकात पावा ते भाशेन देव बेसांव घालतलो चला घरा